जय हिंद, म्हजें नांव दिपक गडेकर म्हापशेच्यान. तुमी आतां पळयता आमचो चॅनल व्हायरल बाबा कसो फेमस जाला. एक दोन तीन म्हयन्या भितर आमचे 10-10.5 हजार सबस्क्रायबर जाल्लेले आहा. कळ्ळें न्हू? असो तुमचो हे आसा सपोर्ट आमकां सारको. आनी जाता तितलो व्हायरल करावो चॅनल आनी तुमकां डेली अपडेट येत रावतली. कळ्ळें न्हू? आयज आमी तुमकां घेवन येता न्यू असो स्कॅम ब्रायब लायव ब्रायब घेताना ताका आमी कॅप्चर केल्लो आहा. म्हाजो जो पॅन ड्रायव जो हो व्हिडियो स्टोर केल्ले तो पॅन ड्रायव गावान आसलो म्हाका. हालींच 8 दीस जाले तो गावला. आनी ताका लागून आमी तो फोटो आनी तेजे व्हिडियो बी आतां एडिट करून आमी तुमच्या फुड्यान हाडटा. तुमी पळयत रावा कशें ब्रायब घेता पळय हेल्थ ऑफिसर म्हापसा. ते नांव जावन आसा सुदन नायक आनी काळसो आहा तो सगळ्याक भोंवताना दिसतलो तुमकां. ताका आमी सारको एक्सपोज करया. तेजेर FIR जातली. FIR जावन ताका सस्पेंडूय करपाक जाय. ताका लागून आमी विजिलन्स डिपार्टमेंटान फाल्यां कंप्लेनी लॉन्च करतले तेजी आनी एविडन्सूय दितले. कळ्ळें न्हू? ऑफिसराक आमी ऑलरेडी कॉन्टेक्ट केल्लो आहा. एक क्लिपींगूय धाडल्या तांकां. आनी यूट्यूब आमचो चॅनल आहा पळय व्हायरल बाबा, तेजेर आमी हो फोटो तेजो अपडेट अपलोड केल्लो आहा. कळ्ळें न्हू? ताका लागून आयज आमी तुमच्या फुड्यान हो व्हिडियो हाडटा आनी तुमकां दाखयता म्हणजे कशें हे करतात पळय, हॅरेसमेंट करता आनी लोकांक लाचार करता म्हणजे हांकां पयशे दिवपाक. कळ्ळें न्हू? ते तुमी हितून पळया. आनी ऑडियो तेजो आसा आनी हो हे तर दोनूच ऑडियो घातले. कित्याक सगळे ऑडियो घालले जाल्यार व्हिडियो 2-3 वरांचो व्हिडियो जातलो आनी ते आमकां करपाचे ना. थोडोसो मेन पार्ट आसा तोच हे करया दाखोवया तुमकां. आनी ह्या मनशाक आमी 1 लाख सुमार पे केल्लेले आहा आनी आमकां तेणी 1.5 लाखाचो डिमांड केल्लो आनी 1 लाखाचेर येयलो. 1 लाखाचेर येवन ताका मागीर टप्प्याटप्प्यान 3-4 फावटी पयशे दिलेले आहा. 2 फावटी ताका हांगासर दिलेले आहा म्हणजे मड्डार दिलेले आहा KFC शोरुमाच्या सायडीक. आनी म्हाज्या वांगडा विटनसूय आहा, तेणी पयशे व्हरून दिल्या ताका. आनी इवन म्हाज्या ऑफिसानूय पयशे घेतल्या तेणी. तो हो व्हिडियो तुमकां दाखयता हांव. कळ्ळें न्हू? तेज्या हितून सांगपाचे उद्देश म्हणजे कशे बिल्डरांक सुद्दां लुट्टात पळय तेजे एक उदाहरणूय आहा तितून. तो आपूणच सांगता. हेज्या वांगडा एक प्रदीप परब म्हणून आहा, दिनेश परब म्हणून एक ऑफिसर आहा. कळ्ळें न्हू? तेणी म्हाका कॉल केल्लो काल म्हणजे आपूण तुका मेळपाक जाय म्हणून लागलो. आनी म्हटलें मेळपाचें कांय ना, कितें आसा तें फोनार सांग. आनी गोवेकर म्हणून कोण तरी ऑफिसर आहा, तेजें नांव घेता तो. आनी ते भायर आनीक 3 जाणांची नांवां सांगात. नांवां सांगूं ना आमकां, पूण 3 जाण आसा म्हणटा तो आनीक ऑफिसर. ते सगळे मेळून काम करता हे असले म्हणजे ब्रायब घेवपाचें काम. ताका लागून तांकां सारकें एक्सपोज करूंक जाय आनी नागडे करूंक जाय तांकां. म्हणजे तांकां घरा धाडपाची गरज आसा. असले ऑफिसर गोंयान उपकारना आनी खंयच्याच डिपार्टमेंटान आमकां नाका. ताका लागून तुमचे कडेन मागता हो व्हिडियो जाता तितलो फेमस करा, व्हायरल करा आनी आमचो चॅनल जो आसा पळय तो सबस्क्रायब करा. आनी एक गजल सांगूंक सोदता की हे पुलीस डिपार्टमेंट पळय म्हाजे पळय CDR काडटा आनी कॉल डिटेल काडटा. कोणाक हांव कोणाक कॉल करता, कोण म्हाका पुलीस इन्फॉर्मेशन दिता पळय, आनी तेंचेर एक फेक कंप्लेन घालता म्हणजे तांकां सायडीक काडटा डिपार्टमेंटांतून. अशें चल्लेलें आहा. आनी 1-2-3 इन्सिडंट जाल्लेले आहा तशें. थोड्यांनी मोबायल आपले बंद केल्ले आहा तेन्ना म्हाका कळत येयले. आनी आमकां हाय लेवल ऑफिशियल जे आहा पळय तेसुनूय आमकां कळटा की तुजो CDR काडला म्हणून. हे निर्लज्ज लोकांची काम आहे CDR काडप म्हणजे. कळ्ळें न्हू? हांवें तांकां सांगता निर्लज्ज हां ना लायक खंयचे CDR जे काडटा पळय ते जेंचे कडेन कांय कामां जायना पळय तेल्ली कामां करता CDR काडपाची. कळ्ळें न्हू? आनी कितें कोणाचे क्रायम करूं ना कांय ना कांय ना. कोणाचे हितून म्हाजो नंबर घालता आनी CDR काडूंक लायता. कितें चल्लां हें? आं करता जाल्यार रियल लिगल इश्यू कितें करा मरे. आं जायना तुमकां. ओके, जय हिंद जय गोवा. हॅलो हॅलो. हां सांग. आरे तेंका कितें तरी आतां हें कर, कितें काणा मरे मरे मागीर मेळ मरे तूं दिता मरे तुका सांगतो. कितल्यांक हें करूं? तेंकां हांवें सांगलें रे अशें अशें आहा म्हटलें, तो हें करचो ना म्हटलें, तो हें करतलो तुमी एक काम करा म्हटलें. आनी म्हाका म्हणटा रिपोर्ट दवरया म्हणटा. हांवें म्हटलें दवरूं नाका म्हटलें तेका, कितें पुलीस स्टेशन परत तें आनी परत आनी कटकटी करतलें मागीर म्हटलें. तेका वचून वचून मागीर बेजार खंय रावतले थंय म्हटलें. कळ्ळें तुका? आनी तेंकां मागीर कलेक्टराक धाडूंक जाय रे रिपोर्ट खंय दिसता. कळ्ळें तुका? मागीर तो PI हो म्हाज्या कडेन सगळें उलयतालो ते डिटेल तुमी लेट कितें करता काय म्हणून. हें तें आनी हे आतां कितें तें म्हणून सांगतलो आतां. म्हणून हांव कितें म्हणटालो जाणा, हांव कितें म्हणटालो तुका जाणा, सद्या ते दोग जाण एकटो तरी वयता पळय तो एक 10 कितें दिवन ताका मोकळो करपाचो म्हणटालो रे हांव. बरोबर. तुयो मागीर यो 5 कळ्ळें. आं
आता म्हणतात आत्ता रे दोना उपरांत कळें ते म्हणटाले आमकां म्हणजे सगळ्यांक हे कर आनी सगळ्यांक हे करून दी म्हणटाले तो पांचांक येतलो मरे मातसो यो मरे पांचांक करता तुवें बरें बरें आं यो बरें ओके कितलेच तुका सोडयता पळय पळय बरें सांगता मागीर कितें जालें तरी आपूण सद्याक तुका एक